कोळसो विषयावेल्यान दबाव हाडपाचेर एमपीटीन कारस्थानां चलयल्यांत, मात आमी तांच्या दबावाचेर उगी रावचे नात. आमी कोर्टान पासून वचपाक तयार आसात, मात आमचे पेन्शन तांकां बंद करूंक दिवचे नात म्हूण पेन्शनर उलयल्यात. कोळसो कितपत बरो हें दाखोवन दिवचें, नाजाल्यार आमचो सदांच विरोध आसतलो म्हूण ते सांगतात. वास्कोच्यान आरडी एक्सकोवा खातीर जॉन डिसिल्वा. जी ऑर्डर काढल्या कोलाक लागून, ती आमकां इनडायरेक्टली प्रेशरायज करपाक की आमी गव्हर्मेंटाचेर हें करपाक प्रोटेस्ट मारपाक, पूण आमी गव्हर्मेंटाचेर निर्देश करचे प्रोटेस्ट मारचे ना. आमी तो प्रोटेस्ट आमचे एम्प्लॉयराचेर मारतले, तो एमपीटीचेर मारतले. आनी आमी मारलेलो आहा ऑलरेडी, लेटर केल्ले आहा तांकां, आनी सगळ्या मिनिस्ट्रीक बी सगळ्यांक आमी कवरअप केल्ले आहा. कळ्ळें न्हू? आनी दुसरें, कोल तर तांकां जर करपाक जाय फुडें जाल्यार कोलाक जशी ऑस्ट्रेलिया सिस्टम आहा, ऑस्ट्रेलिया मॅनेजमेंटान जावं हे तिनूय कंपनीन धाडचे ज्वारी आनी आमचे हे, आनी जशे कशे आहा पळय तशें इन्फ्रास्ट्रक्चर हांगा तयार करचे. आनी सायड बाय सायड वॅलफॅर फंड, जे लोक मरतात, वास्कोचे लोक मरतात, जावं मार्मुगांव लोक मरतात, तांकां जो वॅलफॅर फंडाचो तिगायनी करून सगळे, आतां कितले 5 लोक मेल्या तांकां तांच्यांनी दिवचे. आज 5 लोक नाफ्ताचे मेले, तेन्ना तांकां कितले पयशे दिले? उघड करचे आमकां, ज्वारीन उघड करचे, जावं मॅनेजमेंटान उघड करचे. अशें लोकांनी मरचें आनी रेवेन्यू आमकां नाका. लोकांनी मरप तर रेवेन्यू कोणाक खावपाचो? आमकां फस्ट कोर्टान सुद्दां म्हटलेलें आहा, लोक फस्ट, टॉप प्रायोरिटी पब्लीक, मागीर तुजे हे म्हण. ताका खंयच्याच एकट्यान जावं अधिकारान ताका ना की आमचें पेन्शन, फ्युचर पेन्शन, फ्युचर विडीए पेन्शन न्हू, पेन्शन काडूं ना ताणें, फ्युचर विडीए ताणें आमची बंद पळय जी केल्या सर्कुलरा, ती ताका अधिकार ना. कित्याक आमचे थंय 12% फंड आहा, आनी तो फंड तो आमचो खंय जालो, खंय गेलो? जर ताणें तर खंयच्या डॅवलॉपमेंटाक यूज केला जाल्यार फंड आमचो कॉलॅप्स आसतलो. ताणें आमकां सांगचें खंयच्या एकट्यान रुलान पयलो सर्कुलर काडला तो, आनी फंड आमचो खंय गेला पळय तो पेन्शना बद्दल. आनी जर तो तर रिवोक करिना जायत ही ऑर्डर आमची विडयेची, जाल्यार आमी कोर्टान वचपाक फाटीं सरचे ना, आनी प्रोटेस्ट देवूय ऑब्जर्व करतले. हे आमचे म्हणजे पेन्शना बद्दल. आतां सेकेंडरी ताणें कोलाक लिंक केला अशी, एक्च्युली आमकां कोलाक कांय ना समज, कोलाक ताणें लिंक करून ही ऑर्डर काडल्या म्हणून. जाल्यार कोला बद्दल ताणें स्टडी केल्या, हो कोल पयलो हांव म्हणटा ताणें लॅबाक धाडचो, आनी तेजो पयलो रिपोर्ट घेवचो की हो कोल खरोच बरो आहा, हो लोकांक बरो आहा, हेल्थाक बरो आहा, जाल्यार पयलो नंबर 1. नंबर 2 ताणें इनफ्रॅक्चर करचें, इनफ्रॅक्चर सुद्दां ना, ताका लागून हें पोल्युशन जाता, लोक मरतात. तांकां कितलें कंपेन्सेशन दिलें ताणें आज पर्यंत मॅनेजमेंटान जावं कंपनीन, कितले लोकांक दिले? हांवें जेन्ना म्हाज्या चेडवा टायमार हांव गेलो एपील केलो, म्हाका 1 रुपया सुद्दां हे तिनूय कंपनीन दिवं ना. जाल्यार मॅनेजमेंटान तेंचे कडल्यान कित्याक हे तिगां, कित्याक फाल्यां आनीक फुडें लोक मरतले, मागीर तांकां कोण पळयतलो? ना जाल्यार ऑस्ट्रेलियाक आहा पळय तसो इनफ्रॅक्चर तेंच्यांनी करचो, 0 पोल्युशन करचो. आमकां तुमचो फंडूय नाका आनी तुमचें आमकां कांय नाका.